सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांजुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर स वळ 40 50 पर्यंत. St. John's Gospel, chapter 6, verses 41 to 51. आपण सर्गींत हांव देवलोलो उंडो म्हूण ताणें सांगलें देखून जुदेव जेजूक पुरपुरोंक लागले. ते म्हणाले, वो जुजे सोपोत जेजू न्हेवे. अच्छा आवयक आनी बापायक आमी वळखना काय कितें? तर आपूण सर्गींत हांव देंवन आयलां म्हणून हो म्हणटा जाल्यार कशें? जेजून तांकां जाप दिली, तुमी एकामेकाक गुणगूण नाकात. म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी व्हडलें खरीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना. हांव ताका आनी मान्या दिसा जिवंत उठयतलो. ती समेस्त देवा लागचें खुद्द शिकतली म्हणून प्रवाद्यानच बरोवन घालां. बापाक कान दिवन ताचे तावनूच शिकता तो हर एकलो म्हजे सरशी येतलो. तशें म्हळ्यार बापा कोणेय देखला म्हणून न्ही. जो कोण देवा तावन आयला ताणें एकल्यान मात्र बापाक देखला. सत हांव तुमकां सांगता, जो कोण सत मानता ताका सासणीक जिवीत मेळटा. हांव जिवीत असो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मन्ना खेलें तरी ते मौन पावले. पूण सर्गार हांव देंवन आयलो उंडो तसलो न्ही. कोणी तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांवूच तो सर्गींत हांव देंवन आयलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. हांव जिवीत असो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. जेजूकच जिवीत असो उंडो म्हणून स्विकार करून हो उंडो खावन जिवीत जडूंक जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, मनीस जालो हर एकलो कुडीच्या खाणाक आशेता. आनी कुडीचें खाण खंय मेळटा थंय सोदून वेता. हाच्या पयलीं एकटे हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही, एकलो भुरगो आवयचेर रागार जावन आपल्या बॅगान येवन भायर सरलो. हांव येता म्हणून, हांव हांगा रावना म्हणून. तो बॅगान येवन भायर वेताना आवयन म्हळें, आज सुंगटांची कडी केल्या. आज सुंगटांची कडी केल्या. तो भुरगो म्हणालो, तरी आज रावता फाल्यां वेता. पळय न्ही, तरी आज रावता फाल्यां वेता. खाणाची आशा न्ही. कोणी घरा सयरी आयलीं जाल्यार आनी उठोवन वेता म्हणटाना, ना राव तुमी रावा, आज कोंब मारया म्हळ्यार जायत रावया म्हणटात न्ही. ना संजेर आमचें कार्य आसा म्हळ्यार सुदारस येतात आनी रावतात न्ही. पण असलीच तान असलीच बूक तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक ना आमच्या आत्मीक खाणाक. जेजू म्हणटा न्ही जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 6:27, John 6:27. जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 6 आनी 27. नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही. नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही म्हणटा. नास जाता. कुडीचें खाण आमी खाता वय तें नास जाता. नास जाता तसल्या खाणाक तुमी वावुरचे न्ही. बगार वावुरा तुमी सासणीक जिणेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर. वाहुरा कश्ट काडा. सासणीक जिणेक बाळटा तसल्या खाणाक. आनी तें खाण कोण दिता? हें खाण मनशापूत तुमकां दितलो. पळया न्ही, हें खाण दिता तुमकां मनशापूत. म्हणजे जेजू मात्र हें खाण तुका आनी म्हाका आमकां दिवंक शकता.
देखून जायते फावटी आमी सिंग केलां, आमी गायलां जे सोम्या बुकेन आमी आयल्या तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गीचो दिसोम्या आमकां आयच्या दिसा. सोम्या भुकेन आमी आयल्या तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गीचो दिसोम्या आमकां आयच्या दिसा. दिसपडतो ग्रास आमी कळनासतना हर एकलो दिसपडत्या ग्रासा खातीर वावुरता. काही ना जाल्यार खावंक जेवंक कांय ना जाल्यार खंय तरी कुलीचें काम करून तरी त्या दिसाक जाय पुरतो दिसपडतो ग्रास जोडटात. हांवें हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां, आमी ल्हान भुरगीं जावन आसतना आमच्या आवयन त्या त्या दिसाक दिसपडतो ग्रास जोडूंक वेचे आसलें दनपारां मार्केटीन बसचें आसलें, पानां पोपळां आनी कितें आसलें इकून सांजेर आमकां दिसपडतो ग्रास सोडून कितें इल्लो तांदूळ गी, इल्ल्या नुस्त्याक मासली गी आनी कितेंय अंगडीचो सामान गी घेवन येतली. हर एकलो तांच्या दिसपडत्या ग्रासा खातीर वावर करता. काही ना जाल्यार काम ना जाल्यार भीक तरी मागता. पूण आत्मिकानाक आमकां तसली ताण कित्याक ना, तसली बूक कित्याक ना. देखून जेसू म्हणालो नासता जाल्यार काना खातीर तुमी वावरी नाकात, वावरा तुमी ससनाक बाळता तसल्या कानाक. वावरा ससनाक बाळता तसल्या कानाक आनी तें खाण तुमकां कोण दिता? हे खाण मनशापूत तुमकां दितलो. मनशापूत मात्र तुमकां दिता. हांवें कालच्या शिकवणेंत हांवें सांगलें, कालच सकाळीं सकाळीं ह्या बैला गांवांतल्यान ह्या भावान म्हाका वॉयस मॅसेज धाडली. फादर हप्त्या पयलेंच म्हजी आवय तुमचे सुशें येयल्ली, म्हजे खातीर मागा जे म्हाका परमनंट काम जाय जे म्हणून. आनी हप्त्या भितरच काल ताणें वॉयस मॅसेज घालें, ताका परमनंट काम जालां. मात्र न्ही ताका हांवें एक बरो वॉयस मॅसेज धाडलो. बाबा तूं हांगा आसतना देवाचें उतर आयकून तूं, तुजी आवय, तुजो बापूय, तुजी भयण, तुमी सगळें कुटामच आत्मीक खाण खावन दोशी जावन आसात. भायल्या गांवांत तूं आसाय, विदेशांत तूं आसाय, थंयसर लोकांची कितें आसात आयडियोलॉजी दुसरी, फिलॉसॉफी दुसरी, तांची चिंतना दुसरी. तें पळोवन तें आयकून तूं प्रभावीत जायनाका. आज जायते लोक कुडीचें खाण जायतें जाय जाल्लें खाता. हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगिल्लें न्ही, मनीस जालो हो हर एकलो दूख राबरी खाता, मेळिल्लें खाता. आमकां वेज जाता, नॉन वेज जाता, आमकां उट्ट पोट भरल्यार जालें न्ही. पूण खाणाचेर तुजें व्यक्तित्व नोंद आसा म्हणटा देवाचें उतर. देखून सगळी शिकवण हांवें दिल्या वरबोसो म्हणल्या विशयान. जेजूनी म्हणान न्ही लेखा व्हरता हुस्को नाका म्हणून. माथेव सुवांजेला वचो 6:25, मॅथ्यू 6:25. कितें खावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें म्हणल्या विशयान लेखा व्हरता हुस्को नाका म्हणून जेजूनच सांगला. आयका, देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें, तुमच्या जिवाक कितें खावचें, जेवचें, कितें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखा व्हरतो हुस्को लेखा व्हरता हुस्को नाका म्हणटा. लेखा व्हरता हुस्को न्ही. जायत्या लोकांक हांवें हाज्या पयलें सांगलां, संवसारांतल्या 90% लोक खाली खाना खातीर जीवन आसा. जायत्यांनी म्हजे कडेन सांगिल्लें आसा, आतां तरणाटपणार जाय जाल्लें कांय नासतना केदोळा म्हातारपणार गी दांत जडिल्ल्या उपरांत, BP सडिल्ल्या उपरांत, शुगर आयिल्ल्या उपरांत खावचें गे म्हणून जायत्यांनी म्हाकाय सवाल केल्ले आसा. मात्र न्ही म्हजो तो बाब ट्रिनिटी घरांत आसतना 3 वर्सां ताच्या उतार प्रायर तेन्ना ताका 83 जाल्लीं, 83. आनी तो कोंकली काडटालो, ताका खरस येताली आनी ताका थोडें खाण जायनातलें. देखून हांवें जायते फावटी सांगलेलें आसा, बाबा हाळे तुज्या तरणाटपणांत तुका कितें जाय सगळें तुवें केलां, आतां तुका ह्या प्रायर कितें खायचें तें मात्र खा, नाजाल्यार तुवें कोंकली काडची. ताका बिडी वडची संवय आसली. म्हजे मुखार तितके भियान वडी नाटलो, खंय भितर वचून कुडान ना जाल्यार टॉयलेटान बसून वडटालो आनी मागीर कोंकली काडटालो. हांवें सांगलें तुका बिडी वडीची कोंकली काडची जाल्यार काड म्हणचें जालें. म्हळ्यार भाव भयणीनो, थोडे फावटी आमकां ह्या सर वडण्याचेर जैत धरूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार ती आशा. हांवें सांगलें न्ही तुमकां, हैदराबाद एकली सिस्टर, म्हातारी सिस्टर म्हाका मेळिल्ली. ती म्हणाली, फादरजेरी मरतना म्हाका एकूच आशा, कोणें तरी म्हज्या तोंडांत एक मासली घाली जे म्हणून. आनी ती मंगळूरची सिस्टर. आनी थंय तिका हांगा आमकां मेळिल्ल्या बरी जायत ती मासली, बरी बरी मासली, रुचीची मासली मेळना देखून ती म्हणटा तिजी निमाणी आशा
तोंडांत कोणी मासली घालीची देखून आमची न्ही थोड्यांची निमाणी आशा आसता बरें जेवण जिवीचें. इसाकाक तितली आशा आसली न्ही मरच्या पयलें ताच्या व्हडल्या पुतान बरें करून जेवण ताच्या आतांनी रांदून वाडीचें. पूण धाकट्या भावान मोस केलो आनी बापायचो आशिर्वाद ताणें जोडलो जाकोबान न्ही. देखून आज जेजू तांकां सांगता कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें म्हणलो लेखा व्हरता वचको नाका म्हणटा. मात्र न्ही इसायाच्या बुकांत बसो पडनास न्ही 5 वळी 1 ते 5 आयकोवया. आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 1 to 5 वयर कितें बरयलां न्ही. कुरपेच्या जिवितान भाग घेवंक आपोवणें. कुरपेच्या जिवितांत भाग घे म्हणटा देवाचे. सरबेच्या जेवणांत न्ही कुरपेच्या जिवितांत भाग घेवंक आपोवणें. तुमी ताण लागलेल्या न्हू उदकाशी येया. आनी उलयतना पळय कशें उलयता प्रवाद्या मुखांतर देव. तुमकां ताण लागल्या तर उदका सरशी येया. तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया. दुडू ना जाल्यार वण्णी येया. दुडू नासता विकते घेया. दुडू नासतनाच विकतें घेया आनी खाया. आनी खाया. येया फारीक करी नासता दाका सोरो. येया कितलें जाय तितलें खाया तितलें पियेया फारीक करी नासतनांत दाकां सोरो आनी दूद विकती घेया. दूद विकतें घेया. आनी पोषण दिनांत त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक करसिता. देखून तांकां देवाचें उतर सांगता तुमकां पोषण दिना तसल्या खाणाचेर कित्याक तुमी दुडू विबाडटात. आमी जायते फावटी चिंता आमी केल्लें खाण आमकां पोषण दिता म्हणून ना बाबा. एक्चुअली आमी केल्लें खाण आमकां मोशन दिता. आदल्या हप्त्यांत खाण बरें केल्यार खाणा सांगता उदक पियेली क्लेबची बहीण मात्र तिचे सांगता आसलें सगळें थंय आस्पत्र्यांत खाणा सांगता खाण घरांत हांव येलां उदक तेंचे पियेल्यांत उदक कंटॅमिनेटेड उदक पियेलीं सगळीं 30 दिसांनी तांकां पोषण न्ही मोशन जालां. पळय एक ल्हानसो दाखलो देखून आमच्या खाणाचेर अवलंबून आसा. पोषण दिना तसल्या खाणा खातीर तुमी दुडू कित्याक करसिता. दुडू कित्याक करशितात. साबार फावटी आमकां बोगलां जावं पुरो आमी इतले पयशे करसून कितें फायदो. म्हाका आतां उडास आसा. हांव थंय पयल्या रेतीर मंदिरांत आसलो. हांवें तेजे तांच्या दुयेचे काजार मिसाचे म्हणलें हांवें भेटयचे हांवें ते रेस्पेर करचे म्हूण म्हाका फ्लायट तिकेट दिवन हैदराबाद तावन बॉम्बे आपोवन व्हेल्लें ताणें. जाल्यार थंय रेतीर आसा जाल्यार म्हाका बेगीन पाटी येवंक आसा म्हूण जाल्यार गेलो हांव. आनी त्याच दिसा थंय सांजेर मिसाचें बलिदान आनी कार्य आसलें आनी व्हडलें जेवण केटरिंगाच्यो केद व्हडलें जेवण थंय नमने नमनेचें खाली साकोन पळय हांव म्हळ्यार इल्लें रूच पळय म्हण इल्लें पुऱ्याक हाडून गेलें मस्त न्ही इल्लेशें खाली. ते इल्लें म्हणटा कितल्यो वरायटीचो सालाड कितल्या वरायटीचे घाल म्हणटा स्टार्टर्स कितल्या वरायटीचे पुराय रांदप म्हणटा. आनी जेवण जावन 5 मिनटां जावनात थंय विटी उतरोवन तें आसलें हॉल आमकां पाटी पावत जाल्यार आसतना आनी वाटेर गुळू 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 जाय गे म्हाका रूस पळोवंक गेल्लो. तुमी न्ही तुमच्या विशयान सांगचें न्ही म्हज्या विशयान जिबेक रूस पोटांत कूस कोणाक जाय दोस. पोषण दिना तसल्या खाणा खातीर तुमी कित्याक दुडू विबाडटात म्हणटा देवाचें उतर. देखून केन्नाय ना तुवें हांवें आमी खाताना कितें रुचीचें पळोवन खावचें न्ही कितें भलायकेचें कितें तुका सुटसुडीत करता. हांवें आयकलां जायत्यांक दुकरा मास खावचें म्हळ्यार भारी. दुकरा मास असल्यार जालें न्ही पूण दुकरा मास केल्यार दुकरा बरी जातात की लोळटात की मागीर एक आळसाय म्हणटात. म्हणलें आसा कोणें आज कितें दुकरा मास म्हण खावन आयला की बारी आळसाय तुका म्हणून. देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगलें धाकले सयत दिले तुमकां. ती रानवट मनसत पळय आलो पालो केल्ली कशी आसा सुटसुडीत आसता न्ही. तांचे थंय सरब आसना तेंच हेर मनजतीक मान केल्ली कशी आसता सरबेंत आसता. आनी म्हणटात न्ही कोलेस्ट्रॉल आसलें आनी नॉन वेज खावन वचून कित्याक सांगतात कोब्बू जास्ती आगुत्तादे म्हणटात. होय कोब्बू जास्त जाल्यार मागीर ಹೊಟ್ಟೆ उब्बुतादे
कुब्बू हुब्बू दोन्ही आमकांच कळटा आमी केल्ल्या खाणा वरवीं आमचें तें आसलें तें जडाय. आमची जडाय सडटा मात्र न्ही, देखून तो आमी वेट पळयता न्ही. ओ ह्या म्हयन्यांत हांव सडला, कितलो केलो. सकट खातात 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 आनी मागीर जिरयतात. हांवें एक मॅसेज वाचली. जायतो लोक रनिंग करता जिरोवंक, आनी जायतो लोक धांवता कितें जोड न्हू दिसभर ग्रास जोडूंक. काम करता धांवन धांवन काम करता, सांजेर कितें म्हळें इल्लें पोटाक खावंक. देखून आमी पळयता जिम्माक वेतले गट्ट खातात. पोर हांवें एकल्या भशेन आयकलें, ताजे पोरा रडटे आनी परत दाखयल्यात ताका 5 चिकनां खंय दिसाक आनी कितले 40 तांतयां खंय काही जेत्त खंय, नाजाल्यार ताका बॉडी बिल्डींग जायना खंय. हांगा देवाचें उतर सांगता, पोशान दिना तसल्या खाणा खातीर तुम्ही दुडू कित्याक तुम्ही करसिता? दुडू कित्याक आकर्शितात. तुमकां दादोशी करिनात ह्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक जे होगडायतात? कितें तुमकां दादोशी करिना, तुमकां आळसाय हाडटा या जडाय हाडटा या तुमची मोठाय वाडयता आनी सडयता या तुमचें तें सरब सडयता, तसल्या खाणा खातीर तुमी कित्याक वावुरतात. वास तुमकां दादोशी करिनात तुमकां त्या दादोशी वस्तूंचेर करिना तसलें. त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात? होय, आमकां दादोशी करिना तें. बदलाक दादोशी करच्या बदलाक तुका आनी म्हाका आमकां दोशी करता, दोशी हाडटा. देखून तो पाश्चात्य गांवांत भायल्या गांवांत युरोपांत आनी भारी केअरफूल कॅलरी कावंट करन आनी कितलें केल्यार भारी मेजून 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 खातात. मात्र न्ही तांच्या सगळ्या प्रॉडक्टाचेर कितले कॅलरी कितलें बरोवन आसता. तुमी पळयलां? आमी खंय पळोवंक वता, मेळ्ळ्यार खावन सोडया म्हणून खावन लेखाचे. डाक्टरा सशीं गेल्यार ते सांगतात न्ही की तुका डायबिटीस आसा, दिसाक अर्द एप्पल मात्र खावयेत म्हणून. आमकां 2-3 खातेल्यांक अर्द एप्पल खंय पावता. हांव कित्याक आसलें दाखले दिता म्हळ्यार हांगा देवाच्या उतरार तुका आनी म्हाका आमकां सत्राय दिता. आनी कितें म्हणटा देवाचें उतर? सत्रायन म्हज्या आयका. सत्राय ना वत्ताय कितले बटी सांगला. हांगा जाल्यार देवाचें उतर तुका म्हाका आमकां आयको मेळटना ही केवळ सत्राय मात्र. आमी केनिया टांझानिया गेल्ल्या 2007 इसवेंत आनी आमचेच गांवचे पाद्र्याप थंय आसात, वावर करना आसा मिसावटान्यांत. आनी त्याच पाद्र्यापान म्हाका त्या मिसावटान्यांत तांच्यात गाद्यांत एका पाद्र्यापाचो पोंड दाखयलो. फादर पीटर पिंटोन म्हाका तो पोंड दाखोवन म्हळो, फादर जेरी हांगा कोणाक निके पेलां जनान गे तुमी म्हणालो. ना म्हळें, आमी हांगा नवी आयले आमकां हांगा एका पाद्र्यापाचो पोंड म्हणालो. मागीर तो म्हणटा हो पाद्र्याप कसो मेल्लो जनान घे म्हणून. आमकां कितें खबर आसा सायबा. आनी तो म्हणालो तो खावन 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 जडाय वाडोवन मोठाय वाडोवन मेल्लो खंय. हांव हैदराबाद आसतना खुद्द म्हजे कडेन म्हणलो एकलो पाद्र्याप आसा, आतां सरला, फादर चिन्नप्पा रेड्डी म्हणून. मोठो आसलो, खावन खावन कोलेस्ट्रॉल चडोवन ताका गँग्रीन जाल्लें, मागीर डायबिटीस जावन ताचो पांय कातरलो. म्हळ्यार पांयाच्या बोटां कातरली. आनी ताका सांगलें, डाक्टरान सांगलें खावनूच जो, मांस खावनूच जो म्हणून. पूण दुकरा मांसाचो पिसो तो. दुकरा मांस कांय नासतना जायनातलें ताका, आतां अंतरला. देखून तें खाण तुका नाश करता, पोशण दिना भाव भयणीन. देखून कसली सत्राय दिली? सत्रायन म्हज्या आयका. सत्रायन म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें. बरें खाण तुमकां मेळटलें. बरें खाण. देखून बरें खाण कितें? उडला आयकलां न्ही, हें खाण तुमकां मनशा पोत दितलो. ह्या खाणाक आशेया, पोशण दितल्या खाणाक आमी आशेवया. आनी मुखार कितें बरयलां? आनी पाकवानां खावन तुमी दादोशी जातले. ही पाकवान ना खंय. देव दिता ती खाणां, मनशा पोत दिता तें खाण पाकवान. पाकवान म्हळ्यार विशिश्ट तयार केल्लीं
जेवणां ती स्पेशल मिल्स म्हणटा ती पक्वान नाका तुमी दोशी जातल्यात. खाण दिवन ऐका आणि म्हजेशी येया. देखून चीत दिवन खाण दिवन ऐका आणि म्हजे सशी येया. ऐका आणि तुम्ही जियेतेल्यात. तुम्ही जियेतेल्यात. हे खाण खाऊन तुम्ही जियेतेल्यात. देखून तो आम्ही वाचता न्ही द्वितीय नियमावस्वत 8 आणि 3. जेजूक बूक लागल्या वेळार ताणें पयलेच पवित्र पुस्तकांत तशें बरोवन गेलां म्हणून देवसराक कशें कळयलें पळया. द्वितीय नियमावस्वत 8 आणि 3. मनीस उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना. उंड्या वरवीं मात्र जियेना. बगार सर्वेस्पराच्या तोंडांतावन येता त्या हर एक उतरा वरवीं जियेता. देवाच्या तोंडांतल्यान येवच्या उतरा वरवीं जियेता. ते सुतार आमी आयकता मातेवाच्या वांजेलांत 4:4. हे सुतार काण जेजून सैतानाक ताजे तोंडां पयलें. मॅथ्यू 4:4. पूण जेजून ताका जाप जेजून सैतानाक जाप दिली. पवित्र पुस्तकी बरोवन पवित्र आसा. पुस्तकी बरोवन आसा. मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. म्हळ्यार न्ही बूक लागली जेजूक 40 दीस तो पयली वळ वाचता तूं मॅथ्यू चॅप्टर 4:1. ताचे उपरांत देवसरान ताळचे खातीर पवित्रोत्म जेजूक आरण्याक व्हरून गेलो. थंय 40 दीस आनी 40 राती 40 दीस 40 राती जेजू आरण्यांत आसलो आनी उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. हांगा आमकां पयल्या वाचपाक आज आयकूंक मेळटलें एलिया विशयांत. तो आरण्यांत आसलो. हांगा जेजू 40 दीस आनी 40 रात उपास करून तो भुकेलो. आनी थंयसर आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता रायाच्या पयल्या वाचपांत पयल्या पुस्तकांत 19:4-8 ऐका. 1 Kings chapter 19 and verse 4-8. तो आरण्यांतल्यान एका दिसाची वाट सोमकोन गेलो. पण हांगा एलिया आसा आरण्यांत. आपणाचो जीव जेजेबेल खाटता नाश करता आपणाक जिशी मारता म्हणून भियान एलिया धांवता आरण्याक. आनी आरण्यांत कितें जाता थंय तो एका रुखा पोंदा बसलो. थकला धांवन सुखारी मारून अरण्यांत पावला मात्र न्ही तो थकला भुकेला तानेला देखून कांय खावंक ना कांय पिवंक ते मेळना देखून एका रुखा पोंदा तो आड पडता. न्ही तुका खावंक जेवंक पुरासन जाल्ल्या वेळार आमी निमाणे खंयचो आस्त्र सोदता आड पडता. रुखा म्हणत आड पडता. हात पाय सोडणं आड पडता. न्ही नाजाल्यार खरस येता थान लागता भूक लागता थकावट म्हणटा आमी पुरासाण. हें खाण नासल्या वेळार आमकां पुरासाण न्ही कुडीचें खाण नासतना पुरासाण असकत काय. आनी त्या दाळ कितें जाता आनी मरणाक आशेलो. वय कांय खावंक नासलेल्या वेळार आनी कितें आसा. एकच रानवर मनजत येतली आनी हाका ग्राश येतली. खावंक ना जेवना आरण्यांत तो आसा कोणी दिवचो ना नर मनीस ना तो मरणाक आशे येता. संवसारांत दिसाक वय कितले गी हजार लोक भुकेन मरतात. खावंक नासतना जेवंक नासतना कांयच पिवंक नासतना हजारांचो लोक. आनी ते मोरान काटोर हरी एक घडी भुकेन तानेवन नित्राणी जावन हांगा एलियाक तसलीच परिस्थिती बा. आनी त्या वेळार आमी न्ही निमाणें सोसूंक जायनातल्या वेळार आमी पळयलां कितल्या जाणांनी कितले वर्सां कितले म्हयने बेड्डार पडोवन आसून सोसूंक जायनातल्या वेळार ती कितें आशेतात मोरान आशेतात. तुमी एक पोटी म्हाका व्हर एक पोटी म्हाका सुटका दी. हे वळवळे म्हाका नाका एकच म्हाका नाका. हांगा बुकेक ह्या तानेक बली जाल्लो वो तो कितें आशिल्लो मोरान आशिल्लो. ताणें म्हळें सर्वेस्परा हे पुरो म्हजो जीव काड. धांवन पुरो जाला थकोन पुरो जाला. आतां पुरो म्हाका म्हजो जीव काड. सरस्परा लागीं तो सरस्परा उलो मारतना पळय बाबा म्हणून अरण्यांत ना नर मनीस थंय ना कोणी हें कितें हाण दिवंक
आनी तेदो सरस्पर ताची मागणें कशें आयकता आनी कितें करता. तो आड पडलो आनी त्या रुखा पोंदा न्हिदलो. पूण एका देवदूतान ताका आपडलो एक देवदूत येता आनी वो येयल्या कोण देवान विसलेलो प्रवादी देवाचो मनीस ताच्या देवाच्या सरस्वतीच्या हातांत एक हात तेर आनी देवाच्या मनशाक देवच कसो पावता ताच्या गरजान पळया. देखून तो म्हज्या एका कंतरान तुमकां सांगला न्ही, विचार तुका कितें जाय देव दितलो, सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो. विचार तुका कितें जाय देव दितलो, सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो. आपय ताका राखोन आसा तुका तो. आपय ताका राखोन आसा तुका तो. आपय ताका. हांगा सरस्वराक तो काली म्हाका व्हर, म्हाका मरण धाड, म्हजो जीव खाड म्हणटा शिवाय सरस्वराचो आदार मागना जाल्यार सरस्वर कितें करता, ताका देवदूताक धाडटा. देवदूत आयलो ताका तापडून ताका उठयलो आनी ताका म्हळें, ऊठ आनी खा. अण्ण येयला जेवण. पळय न्ही सरस्वरच्या भुरग्यांक सरस्वरच्या विसलेल्या प्रवाद्यांक झोमॅटोची गरज ना, स्विगीची गरज ना. डायरेक्ट येता खंय तावन सर्गातावन. आनी कोण हाडून येता, देवदूत हाडून येता. हें झोमॅटो आनी स्विगी आतां सुरू जालां. तें कुडीचें काण, पूण हांगा जिविताचें काण. देखून ताका तापडून उठयता आनी म्हणटा, उठ आनी खा. ताणें आपणा भोंवती दिश्ट घाली आनी ताच्या माथ्या लागीं इंगळ्यांचेर भाजलेली एक बाकरी आनी उदकाचें आयदान पळयलें. पळयांनी वणून बाकरी. देवान मान्ना दिता न्ही ताज्या मान्ना दिलें. देवान लोवे धाडटा न्ही जीव लोवे धाडले. आनी हांगाय उज्याच्या इंगळ्यांचेर भाजलेली बाकरी दिल्या आनी उदकाचें आयदान पळयलें. उदकाचें आयदानी दिला. न्ही इस्रायल पडजेक दिवन हांगी अरण्यांत तुवें मन्ना खावयलें, कडपातावन तुवें उदक वाळयलें. अरण्यांत तुवें मन्ना खावयलें, कडपातावन तुवें उदक वाळयलें. तानबूक तांबयल्ल्या सर्गेच्या आत्म्या, तानबूक तांबयल्ल्या सर्गेच्या आत्म्या. दिबोळ म्हज्या भुकेल्या काळजा, दिबोळ म्हज्या भुकेल्या काळजा. जेन्ना तूं अस्कत, जेन्ना तूं नित्राणी जालाय, देव दिता तुका त्राण, देव दिता तुका बळ. हांवें सांगलां न्ही किर्तन 40:6 देवस म्हजो आसरो, देवस म्हजें बळ, देवस म्हजें बुरुजो, देवस म्हजें कोटें. आयका, देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्ट आकांतांच्या वेळार आदार दिवंक सदांच हांगा येयल्याक पळयान गे ताज्या कश्टांत, ताज्या आकांतांत आदार दिलो कोणें. कशें देवाचें उतर सत म्हणल्यार रुजू करता पळया. कश्ट आकांता वेळार आदार दिवंक सदांच आदार तयार. दिवंक तो सदांच तयार. देखून पळया हांगा. देखून आमी भिवचें न्ही. देवाक वळखले आनी केन्नाच भिवचें न्ही. देवाक वळखले न्ही, देवाक सत म्हणटले केदींकच बुकेन मरची ना, तानेन मरची ना. म्हणून ताणें माथेवाच्या वांजेलांत वचो 6:20-6. मॅथ्यू चॅप्टर 6:26. पळया, अंतराळाची सुकणी, अंतराळाच्या सुकण्यांक पळया, ती ओंपिनात, ती ओंपिनात, लुविनात, ती लुवानात, वा तुप्यांनी वा पुंजयनात. ती पुंजयनात. तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तांकां देव पोसता. तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्ही. एक उतार काडून आमी सोम्या कडेन उलयल्या पुरो. सोम्या तुवें सांगलां आमी तांच्या कितल्याकी उत्तीम म्हूण तुवेंच म्हळें. उत्तीम न्ही. तुमचे मदें कोण चिंता करून आपले आवक थोड्या वेळाक पुणी सडोवंक सकत. पळया न्ही कितले फावटी हांवें सांगलां आमी चिंता कर. आज सकाळीं एक गोंयांत म्हाका फोन आयलो. नातवान आजये खातीर फोन केलो. आनी नातू म्हणटा तुमी जाणात फादर, आमची माय येतले ती रिट्रीटेक आनी ती आतां भियेल्या, तुका भिरांत उठल्या.
तिका उस्वास बनता अशें म्हणून सांगलें. मागीर फोन तिका दी म्हळें. तिचे कडेन उलयता उलयता ती म्हणटा म्हाका भिरांत लागल्या फादर, म्हाका भिरांत दिसता फादर. हांवें सांगलें तूं जेजूक घट्ट धर नाय गे, तूं जेजूक उलो मारिनाय गे, हांवें ल्हानशें मागणेशें केलां म्हणा नाय गे न्ही. दोतोर आसोशी गेलें हांव, डॉक्टर आसोशी, ताणें मात्रें दिलें हांव त्यो घेता. हांवें सांगलें ह्या दोतोराक घट्ट धर. हांगा कितें वाचलें आमी, चिंता करून तुमचे मदें कोण चिंता कन आपल्या आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकत नाही गे. एक्चुअली आमी कंत करून बेजार कारण आमचे आवक बेगी सोडून उणें करता न्ही. आमी जेवची कितें म्हणटात उर्बा आमी वगडयता. आवक तितलेंच बरयलां तितलेंच चडनात. कित्याक हांवें तुमकां सांगलां किर्तन 130 वोल्ट 16 Psalm 139 and verse 16. तुजे म्हजे दीस आमचे हर एकल्याचे दीस बरोवन गेल्यात खंय, कोणाकी एक चड दीस मेळना, एक दीस उणोय मेळना. ऐका, आकारावीण असलेल्या म्हाका तुझ्या दोळ्यांनी देखलो सगळे म्हजे दीस सगळे म्हजे दीस तुझ्या पुस्तकान बरोवन आसले. तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसले. देखून आमचे दीस बरोवन गेल्यात भाव भयणीन. केदाळाय म्हणचें न्ही, थोड्या म्हणलें आसा फादर पयल्यान तांकां हाडिल्लो जाल्यार आनी थोड्या वर्सां तो जियेतलो वाचतलो, आनी थोडी वर्सां जियेवचें वाचचें न्ही. उरिल्लीं वर्सां हांगा जेजूक वळखल्या उपरांत समाधानान तो जियेतो, संतोशान तो जियेतो, देवाच्या कृपेन तो आसून, देवाच्या मोगान तो आसून, एकवटान तो आसून जियेतो म्हणचें हांवें. चड दीस न्ही हांगा आयिल्ल्यावर तुमकां चड दीस मेळटात म्हण हांव सांगना, पूण तुमचे उरिल्ले दीस आसात न्ही गे, ते तुमचे कृपेचे दीस, ते तुमचे जिविताचे सोडवणेचे, सुटकेचे, संतोशाचे, उल्हासाचे दीस जातले तितलेंच. देखून जायत्यान तुमी हांगा साक्ष दिल्या न्ही गे, अयो इतलीं वर्सां आमकां कित्याक मेळोना हें खाण हें जेवण. कितल्यांनी सुरसुरे भोगल्यात आनी सुरसुरे उसारल्यात हांगा. एक फावटी एकलो आयिल्लो आनी म्हणालो आतां म्हाका 50 वर्सां जालीं, 50 वर्सां पयलें तुमी कित्याक मेळोना आतां म्हणालो ते दाळा. हांवें सांगलें म्हाका 50 वर्सां जावन आसा पळय, तुका कशें मेळचें गे म्हळ्यार ते दाळा. आतां 60 जाली वय त्यो दाळा म्हाका भोवशा 40 कितें जाल्ली, ताका 50 जाल्यान 50 वर्सां पयलें तुमी कित्याक मेळोनात फादर म्हणून. सुरसुरता तो हें खाण मनशा पद्दत दिता तें खाण. वडल वाचली वळ परत वास जोवांच्या वांजेलांत वाचतो 6 आनी वळ 27 John 6:27. नास जाता तसल्या खाणा नास खातीर जाता तसल्या खाणा खातीर तुम्ही वावुरचे तुम्ही न्ही, वावुरचे न्ही, बगार वावुरा तुम्ही. वावुरा तुमी सासणीक जिणेक बाळता तसल्या सासणेक जिणेक बाळता तसल्या खाणा खातीर. खाणा खातीर. आनी हें खाण हे काण मनशापूत तुमकां दितलो. जेन्ना तुका हें खाण मेळ्ळां, जेन्ना तुका हें खाण तुवें आपणावन जिवीत जोडलां, त्या घडयेत तुका जिवीतच. मनीस उंड्या वरवीं न्ही, देवाच्या तोंडांतल्यान हेंच्या उतरा वरवीं जियेता म्हणटा हर एक दीस आमी जियेता. तुका आनी म्हाका आमकां पोशन दिता तें खाण कितें, देवाचें उतर. आनी ते देवाचें उतर तुवें स्विकार केला जाल्यार त्या 6 वसपरांत Isaiah 55:10-11 कितें म्हणटा, देवाचें उतर सांगता कशें पावस दर्यार पडटा तशें देवाचें उतर तुज्या जिवितांत रिगलां पडलां आनी तें किरलां जाल्यार फळ दिता म्हणटा. ऐका Isaiah 55:10-11. कित्याक जशे पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटा जसो पावस आनी बर्फ मळबातावन धरणीक पडटा आनी वोंप्याक बी दिवन ओंप्याक बी दिवन आनी जेवतेल्याक जेवण दिवन जेवतेल्याक जेवण दिवन भुंय भिजयता, भूंय भिजयता, ती सुफळ ती सुफळ करता, करता, तांतू किरलोंक तातूंत लायता किरलोंक लायता. आनी हे केल्ले शिवाय पाटी वसानान. तशेंच हें जेवण केल्यार तुजें जिवीत तशेंच फुलता भाव भयणीनो. आज तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत फळां बरी जायत जाल्यार एकच वाट, हें खाण खाया. तेका तर आमी म्हणटा जिविताचें खाण तूं आत्मीक पोशण आसा न्ही. जिविताचें खाण हें कुडीक संबंद जाल्लें खाण न्ही, जीव म्हळ्यार जिवीत जोडणेचें खाण. हांवें सांगलां जोवांच्या वांजेलांत 6:30 John 6:63. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान जीव दिला, बापान दिला. बापान म्हाका जीव दिला, जेजून म्हजो मोग केला. बापान म्हाका जीव दिला,
जेजून म्हजो पोस केला. जीव दिसो प्रेरक आत्म्यान. मनीस खंयच्या की उपकार मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड खंयच्या कसं उपकार ना. हांव तुमच्या लागीं उलयलां पळय आत्मे कान कितें जावन आसा, हे सर्गीच्या मान्ना कितें जावन आसा, हो जिविताचो उंडो कितें जावन आसा, हे आत्मीक पोशान कितें जावन आसा. हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां ती उतरांस आत्मीक जीव दिवची. आत्मीक जीव दिता. आत्मीक खान जावन आसा देवाचे उतार. देखून आमी म्हणटा सौम्य तुजें उतार जिवी दिता. जिविता वाट म्हजी वाडयता. धैर्य दिता, बळ दिता, सदां बाळता. जिवीत म्हजें सुफळ करता. कूड म्हजी सुफळ करता म्हणून देवाचे उतार तुजी म्हजी आमची कूड सुफळ न्ही, आमचे जिवीत सुफळ करता. हांवें सांगलां सुटसुडीत उर्बेन उमेदीन चितला बरी, खानाक वारें लागलें वासरा बरी. हांवें सांगलां मालाकीच्या बुकांत अवस्व 3 आनी 20, मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या म्हळ्यार देवाचें खाण केल्ल्यांक हे पोषण दिता तें उतार स्विकार केल्ल्यांक ह्या खाण केल्ल्यांक नितीसो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली आनी वासरां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतल्या. तुमी वासरां बरी गोट्यांतली कशी उडकी मारून भायर सरता तशें तुमी उडकी मारून भायर सरतल्यात. देखून भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंकडां हालोवन वडां सगळीं हालोवन दोलोवन नासोया. भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंकडां हालोवन वडां सगळीं हालोवन दोलोवन. हे खाण खाताना भुरगीं उडकी मारता हांगा पळयतात न्ही तुमी शुक्राच्या सोनाच्या रेत्रे दनपारां आमचो लेरोय आनी लिबिया कशीं धांवन येतात. मात न्ही दुसरी धाकटीं भुरगीं हांगा मुखार येवन कशीं न्ही आग्नेल एंजल आनी सकयल सांगता म्हणल्यार हांगा भुरगीं कशीं उडकी मारतात. मात न्ही देवाचे उतार स्विकार केल्ली चेडे चेडवां तरणाटी कशीं पेंकटां हालोवन दोलोवन स्तुती करतात. मात्र न्ही वडां आसलीं हांगा प्रायवंत आसलीं आनी कितले कशीं हात उबारून कशीं दोळे दिश्ट सर्गाक लावन नाच करतात. ती गेली भायर वचून घट्ट जेवण आयली देखून जेवण आयिल्ल्यांक मागीर उठोवं नाका हांगा बसतले उठनात मागीर. पूण हें खाण केल्ल्या वेळार देखून जशें पावस आनी बर्फ धरणीर पडटा आनी ओंप्यांक ओंपूंक भी दिता मात ते कितलाशें करता. मात्र न्ही धरण भिजयता आनी ती सुफळ करता. त्या भाशेन तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना. ते देवाचे उतार तुवें स्विकार केला तर ते निर्फळ जावन म्हळ्यार फळ दिनासतना पाटी येना. बगार म्हजी कुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. देवाचे उतार स्विकार केल्ल्यांक आसा जिवीत. देखून आज हें जिवीत हांवें जोडलां जाल्यार फाटल्या 26 वर्सांत देवाच्या उतरां वरवीं ही सुटसुडाय ही उर्बा ही उमेद हो संतोश हो उल्हास मात्र ही जनवाय गिन्यानी समजोणी देवाच्या उतरां वरवीं. तेच मागीर संवसारी खाण केल्ले कितें जातात. बेळे दिते देहा मात्र बेळे दिते बुद्धी बेळेलेला कुतको म्हणटात. मागीर तांकां बसोवंक जायना. मागीर आजकालच्या भुरग्यांक संवसारी खाण दिवनूच आज कितें जाल्यार न्ही तांचे प्राय कितें ल्हानशी आनी ती वाडल्यान कशी. मागीर आमी सुद्दां देवोंक जायना चड हवेत आमची ही वेट चड हवेत पूण देवोंक बारीक कश्ट. म्हळ्यार हांवें सांगचें ताका तुमी चड महत्व दितात तर आनी त्या वेळार आमी सुटसुटीत जायना. आमची मौनां कितें मंद जातात. आमची कितें म्हणटात बॉडी हेवी जाताना मागीर सगळें मायंड हेवी जाता. देखून हांगा एलिया कितें करता देवदूत हाडटा आनी उज्जार बच्ची ती भाकरी दिवन उदक दिवन ताका उठ आनी खा म्हणटा. आनी ताणें केलें आनी तो पियेलो आनी उपरांत परतून आड पडलो. पळय आनी तेलुगू भाशेंत म्हणटा सोमारी पोतू म्हणून आळशी रेडो.
पळया ताका देवान दुता मुखार खाण दिलां जेवण दिलां ताका उठोवन चलोवंक वसोवंक आनी वो घट्ट खाता आनी पियेता आनी परतून न्हिदता. साबार फुटी आमी तशेंच करता न्ही. सकाळीं जेवण जालें मागीर न्हीद काडली, परतून उठाचें दनपारां जेवणाक जेवल्या परतून न्हिदल्या, परतून उठता सांजे जेवीचें न्हिदता. येयल्या तशेंच करता हांगा. न्हिदल्या ताका थंयच न्हिदोवंक सोडलां गे देवान. ताका दिल्लें खाण न्हिदोवंक गी. दुताक धाडन जिवीची बाल म्हणून उणून भाकरी दुताक धाडन ताका बऱ्यांतलें बरें नितळ उदक दिवन ताका दादोश केला न्हिदोवंक गी. तो न्हिदल्या रे परतून देवदूत येता आनी कितें करता. पूण सर्वेस्पराचो दूत दुसरे पावटी आयलो आनी ताणें ताका आपडून म्हळें, उठ आनी खा. आनी नांतर वाट तुका भोव लांब जातली. वाट आसा तुका चलोवंक, तुका हांगा न्हिदोवंक काडूंक ना. देखून हें केल्लें आनी तक्षण न्हिदलोय तूं तुज्या पुरासाने परतून उठ खा पिये आनी उठ आनी चल वाट तुका. नांतर वाट तुका भोव लांब जातली. नित्रांनी जाल्ल्या वेळार वाट निजायकी आमकां लांब जाता. कित्याक आमची मेटां ल्हान जातात. पूण सुटसुटीत आसलेल्यांक धांवतेल्यांक वाट लांब जायना, मोटवी जाता. कित्याक बेग्गी आमी देखून साहित्यांक जिवीत एक काल म्हणटात एक लांब पयन जाला, जायगी नाका गी म्हणून. आनी आमी सुटसुटीत जावच्या बदलाक हांवें जायते फावटी सांगलां न्ही बरोबरोत्ता रायान कुद्दुरे कत्ते आयतू म्हणून. म्हणून दीस वेता वेताना आमी सुटसुटीत जावच्या बदलाक दीस वेता वेताना आमी आनी कितें म्हणटात उर्बेन भरलेले कुरपेन भरलेले जानवान भरलेले जावच्या बदलाक आमी दड्डे बड्डे जावन येता. पण हांगा देवदूत ताका सांगता उठ खा आनी पिये आनी चल, नाजाल्यार तुका वाट चड लांब जायत. आनी तो उठलो, ताणें केलें आनी तो पियेलो. ह्या खाणाचे गटायेन तो 40 दीस आनी 40 राती होरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगराक हें चलून खाण गेलो. देवान दिल्लें खाण केल्ल्या उपरांत 40 दीस 40 राती तो चल्ला खंय. पळया न्ही गे. आनी थंय 40 दीस 40 राती जेजू उपास करनासलो आरण्यांत. कसलें खाण खावून नासलो. देवसाना ताका म्हळें हे उंडे फातर आसले उंडे करून खा म्हळ्यार ना. जेजून ताका जाप दिली हांव जियेता उंड्या वरवीं न्ही पूण सरस्वतीच्या तोंडांत हांव येवच्या उतरां वरवीं. हांगाय तुमी पळयता सकाळचो सांज लोक बसून देवाचें उतर आयकतना कोणायकी भूक लागिल्ली, कोणाक वसाचे खायचे पियेचे म्हणले कोणाक मोती देना. कित्याक देवाचें उतर आमी आयकतना ते स्विकार करतना धैर्य देता बोळ दिता सांबाळता जिवीत मोजे सफळ करता. उलय सौम्या उलय आयकाता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो. हांगा येयल्याक कोण आसरो? देव जाता ताजो आसरो, देव जाता ताजें बळ. देखून 40 दीस 40 राती तो अरण्यांत चलोवन वता. आनी तशें येता खंय येता राती होरेबाक म्हणजे 40 दीस आनी 40 राती होरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगराक चलोवन गेलो. हें खाण खावन चल मुखार चल सरस्वतीच्या पर्वताक चडशीं वच. म्हळ्यार आमकां सर्गींचें खाण आमकां देवा चडशीं व्हरता. सर्गींचें खाण तुका म्हाका आमकां देवा चडशीं व्हरता. काल आमची ती भयण हांगा रेत्रेक आयल्या, भयण आयरीन रिटायर्ड टिचर ती. हांगा सकाळीं 8 तो सांजे 4 म्हणसर रेत्र आसली काल. रेत्रेचो एक भाग जावन मिसाचें बलिदानी आसा शिकोवणी आसा जाल्यार ती सकाळीं उठोन थंय ती जस्त पिरगोजेंत मिसाचें बलिदान आयकून मागीर हांगा उठोन आयल्या. स्तुती गायन करूंक देवाचें उतर आनीक गुण्यान आयकूंक मात्र न्ही 3 शिकोवणी आयकून देवाच्या उतरा वरवीं जिवीत जोडूंक आनी परत सगळ्या काळजार मनासक्तीन आत्म्यान बापा पुता पवित्र आत्म्याचें आराधन करूंक.
सकाळी उठून थंय मिसाच्या बलिदानाचा भाग घेऊन हांगाय सकाळी 8 संजे 4 वरांपर्यंत पळ्यांनी देखून हांवें तुमकां सांगचें हें काम आमकां देवाक लागीं करता. आत्मिकान तुका म्हाका आमकां देवा सरशीं व्हरता. कुडीचें काण संवसारी काण आमकां देवातान पयस व्हरता. अच्छा दुसऱ्या वचपान आमकां आयकतलें मात न्ही हें संवसारी काण आमकां संवसारांत कितें पळय करता म्हणल्यार मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें. हांगा देवान दिल्लें खाण खावन एलिया कितें करता 40 दीस तो सोलोन वेता आनी होरेबाक म्हणजे सरस्वच्या दोंगरा सरशीं सोलोन वेता. देखून तुज्यान म्हणजे आमचें पॉयण सरस्परात सशी हें खाण केल्लो सरस्परा सशी वेता. पूण संवसारी खाण केल्लो मनीस कसो जाता आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकुया. एफेसकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 4:30 तावन अवस्वर 5:1-2. Ephesians chapter 4 verse 30 to chapter 5 verse 1 and 2. देवाच्या पवित्र आत्म्याचे मौन तुमी दुखय नाकात. कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाचे म्हूण कळीत जावचे खातीर त्या आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. पळय न्ही कोण ह्या कुडीच्या कानाक अशें येतात तांचे थंय खंडी जावन पवित्र आत्म्याची कितें कृपा आसना ह्या पवित्र आत्म्याचो तांकां तो उल्हास संतोश तांकां तांचे थंय ना देखून कुडीच्या खाणा वरवीं हांगा कितें बरयलां देवाच्या वास्तीवळ देवाच्या पवित्र आत्म्याचे मौन तुमी दुखय नाकात. दुखय नाका म्हूण बरयल्यार आमी कुडीच्या कानाक आशिल्लें दुखयता. आमी देवाची खुशी करच्या बदला आमची खुशी करता ह्या हेरांची खुशी करून पळयता ह्या संवसाराक आमी आशेता. पूण कोण आत्मीक खाण खाता तो सरस्वच्या आत्म्याक दुखयना. आत्मीक खाण खातलो हांवें सांगलें तुमकां जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याच उपकारना. हांव उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक जीव दिवची. हें आत्मीक जी खाण कोण दिता आमकां निसायकी आत्मीक खाण कोण दिता आमकां. आत्मीक खाण म्हळ्यार देवाचे उतार. देवाचे उतार म्हळ्यार कितें जावन आसा आमी वाचता न्ही जोहांच्या वंजलांत अवस्वर 17 जॉन 17:17. आत्मीक खाण म्हळ्यार कितें ऐका सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजे उतर सत. हें आत्मीक खाण देवाचे उतार जावन आसा आनी देवाचे उतार कितें जावन आसा सत जावन आसा. आनी तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करता कोण सतान भरलेलें हें उतार. आनी सतान आनी कृपेन कोण भरला जोहांच्या वंजलांत अवस्वर 1:14. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. देखून जेजू जावन आसा तें खाण म्हळ्यार सतान भरलेलो जेजू कुरपेन भरलेलो जेजू जिवीत संवसाराक हाडून आयिल्लो जेजू त्या जेजू तावन आमी जिवीत जडीचे. सतान तो भरला आमच्या एका कांतानांत आसा न्ही अल्फा ओमेगा पयलो निमानो अरंबानियन जावन आसा देव. कुरपेन तो भरलो सतांत तो वाडलो उजवाड तो जालो जिवीत जावन उरलो. कुरपेन तो भरलो सतांत तो वाडलो उजवाड तो जालो जिवीत जावन उरलो. सर्वांक देख जावन सर्गेची वाट जावन जेजू मुखार सरलो जेजू मुखार सरलो. देखून तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिता कोण सतान भरलेले कुरपेन भरलेले देवाचे उतार. आनी ते देवाचे उतार कोण जावन आसा जेजू जावन. देखून ह्या सताक वन पायता कोण 7 वस्वरान वास मुखार वास सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजे उतर सत. पूण हें उतार तुका आनी म्हाका आमकां हाडटा कोण दिता कोण जोहांस वंजला 16:13. हे उतार जिवीत दिवचे ते उतार सत उगड्या करचे उतार तुका जोड दिवचे ते उतार हाड दिता कोण
सतासो पवित्रत्म सतासो पवित्रत्म पळ्यांनी जो असं म्हणजे वसो 16 वळत्यार हा सतासो पवित्रत्म आयलेल्या वेळार आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो हा देव देखून पवित्रत्म तुमकां सता हा त्या उतरां म्हाका दुखडापी करता जाल्यार पवित्रत्म्याचें मन आमी दुखयना. देखून हांगा एफेसकारां बरोवन सांग पावल तेंच म्हणटात पवित्रत्म्याचें मन दुखयनाकात. कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाचे म्हूण कळीत जावचे खातीर त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. हा आमी देवाची भुरगीं केन्ना जाता त्या आत्म्यान तुजेर म्हजेर आमच्यार मोर मारल्या तर ती आत्म्याची मोर तुजे ते म्हणजे ते आमच्या ते आसा जाल्यार हांवें सांगलां न्ही रोमाकारां बरयल्या पत्रां वचोर 8 आनी 14 रोमन्स चॅप्टर 8:14 जांकां देवाचो पवित्रत्म सोलोवन व्हरता ती जातात देवाची भुरगीं म्हणटा न्ही देवाचे उतर ऐका जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. देखून आत्म्या सोलांचे म्हळ्यार कळ्ळें आत्म्याची मोर तुजेर म्हजेर आमचेर पड आसा तुका म्हाका आमकां चलयता कोण. देखून ह्या संवसारची जानवां तुका चलयता जाल्यार आत्मीक पोशण तुका मेळना. देखून हांवें त्या भावाक परगांवांत आसल्या त्या भावाक म्हळें तूं आतां परगांवांत आसाय तुजें शिकाप जावन तूं तें पावलाय तुका आतां परमनंट कामीच जालें पण भावा एक सत्र हांव तुका दितां कोणाचें कितें कितें आयकून तुजो भावार्थ वगडाय नाका जेजूचो एकवट तूं सांडी नाका बदलाक कोणीय कितें तांचें तत्वशास्त्र म्हणटा आमी तांची फिलॉसॉफी म्हणटा तांची आयडियोलॉजी तुजे मुखार दवरून वाद विवाद केल्यार पयलें तूं देवाचें उतार काड देवाची खुशी कितें म्हणलें जाणा जा देवाच्या उतरांचें तुजें जिवीत बांदून हाड तुका कितेंच कांयच उणें जावचें ना आमी ताका परत वॉयस मेसेज घाल्या कित्याक म्हळ्यार तुज्या आत्म्याक खान देवाचें उतार गलातकारां बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता न्ही अवस्व 4:9 गलेशियन चॅप्टर 4:9 पूण आतां तुमी देवाक वळखोंक पावल्या तुमी देवाच्या उतरां मुखार वळखोंक पावल्या तर वा सोमा सांगचे जाल्यार सोमा सांगचें जाल्यार देवूच तुमकां वळखला. देवूच तुमकां वळखता. कशें तर तुमी परत्यान त्या आसक्त आनी भिकारड्या मूळ तत्वांक पाटी परतोवन तांची साकरी करूंक आशेतात. देखून देवाच्या उतरा वरवीं स्वता मिस्तर गुट उगडापे जाल्ल्या उपरांत कशें तुमी त्या आसक्त तुमकां सकत दिनातल्या तुमकां बॉल दिनातल्या त्या संगतीचें तुमचें जिवीत तुमी कित्याक बांदून हाडटात. ह्या कोलोसाकारां बरयल्ल्या पत्रां 2 आनी 8 कितें सांगता कोलोशियन चॅप्टर 2:8 लौकीक संप्रदाया प्रमाणे लौकीक संप्रदाय देखून संवसारीक मनीस संवसारांत जानवाय जोडिल्लो मनीस लौकीक म्हळ्यार लोकांक संबंध पडटा ह्या संवसाराक संबंध जाल्ले विशय तुमच्या मुखार दवरून उलयतात. लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणेन आनी पोकळ तत्वशास्त्रान कोणेय तुमकां बोलय नाशे पोकळ तत्वशास्त्र पोकळ फिलॉसॉफी म्हणटात ह्या लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवण आज जायते पटवून पडल्यात भाव भयणी कित्याक मालगड्यांक पुर्वसांक ह्या लौकीक संप्रदाया प्रमाणे कितें देंवोन आयलां तेंचो घट्ट धरन तेंचो बुती म्हणून ती बांदून दिल्ली बुती धरून रावल्यात जायतीं जाणां. देखून आज आत्मीक खाण जावन देवाचे उतार ती स्विकार करिनात बदलाक कायदे कानून रिती रिवाज्यो संप्रदाय ते पाळून आसात. पूण हांगा 17 दिता वाचती वळ 8वी वळ लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणेन आनी पोकळ तत्वशास्त्रान कोणेय तुमकां बोलय नाशे सत्राय करा. सबारपोटी कोणाक एकले आयकून हो ताणें सांगिल्लें सोमा खंय देवाचें उतार कितें सांगता पयलें हांगा हांव कितें सांगता जाल्यार देवाच्या उतरां विरोध कितें सांगता जाल्यार तें तुमकां तुमी स्विकार करूंक नज. फाटल्या दिसांनी एक वॉयस मेसेज हांवें आयकली म्हाका एकलो बरो मेळ्ळा म्हणून हांगा मेळ्ळ्या जेजूक होगडावन म्हाका आतां एक बरो मेळ्ळा संवसारी मनीस देवाचे उतार 17 दिता भाव भयणी. देखून हांगा हांवें कितले फावटी सांगलां तुमी जेजू तें आकर्शीत जाया न्ही सेवाकात न्ही जिचे उतार तुमी सत म्हणून पाळा न्ही कोणी कितें सांगिल्लें तुका समजता आसा हांवें पळयलां मुस्तानाक आयकलां हांवें जेजूक मुखार दवरून उलोवच्या बदला तांकांच ते मुखार दवरतात ह्या तांच्या पंगडाक ते मुखार दवरून उलयतात जायना तुका जिवीत ना. देखून तांकां पवित्र आत्म्यान दुखय नाका म्हळ्यार अर्थ तो पवित्र आत्म्यान तुमचेर घाल्ली ती मोर तुमी सांबाळा म्हळ्यार अर्थ तो आनी जेन्ना पवित्र आत्म्याची मोर तुमचे ते आसा जाल्यार तुमी काल हांवें सांगलां
भावार्थान तुम्ही तीर आसात, शेगुणान तुम्ही जीवन आसात, मात्र स्वनियंत्रण तुम्ही पाळून आसात, सोसणीकाय तुम्ही दाखोवन आसात, दाळ्या मोवाळ्या मायपास तुमकां सदांच तुमचे सवय आसा, माया मोगान तुम्ही जीवन आसात. आनी एकादा वेळा आमी पवित्र आत्म्याचे एकवटान नांव तर हांगा मुखार कितें सांगता, राग, दुस्मानकाय, दुस्मानकाय, राग आणि क्रोध तुम्ही सांडा. हेंच मी खाण केल्ले कितें आसतात तांचे इतल्याक तसाच निजायक ते ओत्मीक खाण खावन दोशी जावन आसता तूं तुजे इतल्याक तसताय. पण संवसारी खाण खावन ह्या संवसारी तत्वशास्त्रांक ऐकून तुजो गर्व, तुजो हंकार, हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता तुवें जोडून आसा जाल्यार दुस्मान काय खंडीत आसता, राग झगडे खंडीत आसता, मात न्ही एका तराचो मोसर सगळें आसता. कितले फुडें सांगलें मी खाण केल्ले सादे बळे आसतात, सादी बळी कितली बागी पृथ्वी जातले तांचे दायस म्हणालोजीस. मनशा आपूण तुमकां हें खाण दितलो म्हणटाना आमी त्या खाणा खातीर आशेवन जेजूस अशी येताना मरये बरी आमी शांत आसता. पूण संवसारी खाणाक आशेत जाल्यार आमी मारता बरी डणा ढणा म्हणून तळामळा जावन आसता. आतां संवसारी खाण नाका म्हणून जाय ते आमकां देव दिता भियेनाकात त्या वेळार. त्या खातीर आमी सगळें सांडून कोहाली तेंच करूंक गेल्यार आमी जिवीत होगडायता, पोट भरता वय पूण मतीन शांती ना, काळजां संतोष उल्हास ना, पोट मात भरलां, दोलकें मात वाडलां आनी आमी बरें धेंकाण न्हिदोन घोर येवन न्हिदोन आसता. आज त्या खाणा खातीर तुमी जियेनाका म्हणटा जेस. आनी तें खावन खावन तेंच सोदून येतात जाल्यार आमचें थंय दुस्मान काय सडटली, राग दिसतलो, मात्र आनी कितें आसलें, क्रोध, हें सगळें आमी आमचें थंय जोडून घेतल्या. मात्र न्ही हंकारी उलोवणे, निश्कुचार आणि एकामेकाची निंदा. त्या दाळांतल्यान हांव तुजे वनी बरो न्ही गी, हांव तुजे वनी चड करना गी, हांव तुजे वनी बरें उलयना गी, हें पुराय येता. हांव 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 आमी जाता व्हडले मांव. मी खाण केल्यार आमी आनीकी पावना, ते आनीकी पावना. तिका सांगलें सोम्या बुकेन आमी आयल्या, तुजें खाण दी आमकां, उंडो सर्गी सोदी सोमी आमकां आयच्या दिसा. आनी एका दिसांनी यात्रिका आमी जावन आसा, बासयल्या गांवाक पयान करता, तुज्या आदारार पातयेता, तुजी ससाय मागता. दिसपडतें खाण म्हळ्यार हें, जिविताचें खाण म्हळ्यार हें. आनी त्या दाळ आमी हांवें सांगलां तुमकां वॉटांतले आमी शांती समाधानांत आसता. ह्या संवसाराक आशेवन न्ही, कितें गावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें म्हणलें एक मतीन दवर न्ही. आज तें सगळें आसूं न्ही, आमच्या मतीन शांती ना, समाधान ना, काळजां संतोष ना, उल्हास ना, आमचें तें माया मोग ना जाल्यार हें कळल्याक आमकां. साबार पडी असलें जेवणां, संवसारी जेवणां करनंतर थंयच मारामारी सुरू जाता. सगळ्यांक आपयता ती येया येया, आज म्हजो बर्थडे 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 म्हणून. मागीर जातात पळय बर्थडे, गुड डे आसलो जाता मागीर बॅड डे. कित्याक सुरू जाता इल्लें खावन जेवण पुरे करून मागीर पुरो संवसारी गजाली येवन मागीर संवसारा संबंध जाल्ले येवन पुरे येवन मागीर आनी असल्यो पार्ट्यो जावच्यो केदाळा. हे संवसारी पार्ट्यो, खाणा जेवणाच्यो, पिवण्याच्यो पार्ट्यो जावच्यो केदाळा. सांज जाता न्ही, राती न्ही, काळोखार न्ही. आनी कितें पुरो जाता, कितें पुराय घडटा. देखून हांगा सत्राय त्या खाणाक तुमी आसचे नाकात म्हणले सत्राय. बदलाक एकामेका थंय दायाळायेन आनी कणवळायेन सला. हय, दिसा उजवाडाक जाल्यार न्ही. आमी सकाळीं उठिल्लेच हांगा सोम्याचे उतार आयकून सगळो दिसभर उतार आयकून आमी नितळ जाता मात न्ही, सुटसुटी जाता मात न्ही, उर्बेवन जाता मात न्ही. ती दायाळ्या मोवाळे आमकां दाखोवंक एक वाटी उक्ती जाता. एकामेकाच्या गरजांत पाव, एकामेकाच्या सुखादुखांत वांटेली जावं. देखून आज ह्या खाणा वरवीं आज बाबेन हें जिवीत आमी जोडलां. जर संवसाराच्या रितीन आमी गेल्ल्या तर आमी होगडायत्या आसल्या. देखून कितें तुमी येदोळ पर्यंत जोडलां, सांबाळलां आनी मुखार तें सांबाळून दवरा. क्रिस्त तें देवान तुमकां बक्षिल्ल्यान तेच पोरी तुमी उदार मोनाची जावन एकामेका बक्षिया.
देखून मुखार कितें बरयलां उजवाडांची येया 5वा वसर वयर कितें बरयलां उजवाडान जियेया. उजवाडांची येया तुम्ही देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा. देखून देवाचें सारकें जोडीचें जाल्यार देवाचे उतार ताणें दिवचें खाण आमी खायचें. देखून देवाचें सारकें स्वरूप आमी आपणायचें जाल्यार देवान खावचें खाण या देवान दिवचें खाण आमी खायचें तें आसा जिवीत दिवचें तें उतार. ते जाला क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाक सामचे पासत देवाक मानवाले सुवासीक बलिदान कसो समर्पून दिलो तशेंच तुमी मोगान जियेया. आमी जाता समर्पीत जाल्लीं परसां देवाक भेटयलेलीं परसां ताची खुशी करूंक आमी ओप्पालीं या खऱ्या दिसा देवा वळख काडली परसां. जेजून म्हणून न्ही म्हजी खुशी बापा तुजी खुशी जावं. मुरीन म्हणूंक नागी न्ही म्हजी खुशी तुजी खुशी जावं. तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें तें जावं. आनी त्या दाळ कितें जालें हें देवाचें उतार खावचें म्हळ्यार सेवचें म्हळ्यार तें उतार स्विकार करचें आनी स्विकार केल्या वेळार कितें जालें मोरये थंय आनी मोरये मुखांत देवाचें उतार जेजून स्विकार केलें कितें जालें जेजू मुखांत सगळो संवसारच पळयांनी सोडवून जोडूंक शकलो. आनी तें खाण जेजू आज तुका आनी म्हाका आमकां बसयता आयच्या शुभ वर्तमानांत जो असो शुभ वर्तमान अवसर 6 आनी वळ 40 आनी 1 तो 50 आनी 1 पर्यंत हें खाण खावंक हें खाण सेवंक हें खाण सदांच तुमी आपणावंक जेजू तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता आनी म्हणटा ऐका आपूण सर्गींत हांव देवलोलो उंडो म्हूण ताणें सांगलें देखून परतून सर्गेंत हांव देवलोलो तुजो आनी म्हजो ध्येय उद्देश शेवट सर्ग म्हणून परत दाखोवन दिवचे खातीर न्ही हो संवसार तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेचो शेवट हो संवसार न्ही भाव भयणीनो. ह्या संवसारांतले आस्त बदीक न्ही नांव पदवी अधिकारी न्ही ह्या संवसारांत जोडिल्लें खंयचेंच न्ही तुजो म्हजो आमचो शेवट. कालीच एक ल्हानशी मेसेज हांवें आयकली. आमी व्हड व्हड उलयता खंय कांय करना ओके जायते फावटी आमी व्हड व्हड उलयता उलयता हाका सांगता ताका सांगता हें करता तें करता सगळ्या कडेन सांगता ओके काही हे करिनासतना उरता ओके. तेंच तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेचो शेवट तो म्हणून आमी मतीन दवर सायलेंट कोणाकच सांगनासतना कळीत नासतना मागीर लोक विचमीत पावता हें कशें हें केदना तुमकां ल्हानसो दाखलो दिता. देवीक लोरेतीन मंदिर 2001 इस्वेतावन हांवें जागो पळोवन मागीर तो अभिवृद्धी 2004 इस्वे भितर पुराय डेव्हलपमेंट केल्या उपरांत 3 वर्सांनी 3 वर्सां उपरांत हें जाकयलो बॉम्बेतावन आमच्या संस्थेचो तो थंय गेटी भितर घेवन अशें पळयता न्हू म्हाका म्हणलें जरूय हें केन्ना हाळा जाल्लें रे हें म्हणालो. ताणें उसारलेलीं उतरां हें केन्ना हाळा जाल्लें रानासलें हांगा भितर कोणी येवंक साध्य नासलो जागो हें केन्ना हाळा जाल्लें रे. कित्याक जाता म्हणसर आमी कोणाक सांगूंक वचना. हांगा साबार जावन येवन गेले आदल्या 2-3 म्हयन्यांनी हांगा येवन भितर सरून पुराय पळयल्या उपरांत ते म्हणटात हांगा येवन पळय म्हणाले. म्हळ्यार तुमकां ल्हानसो दाखलो दिवचो कोणा सांगून आमी करचें न्ही. हांव अशें करूंक येता तशें करूंक येता कांय जायना. काही एक तुज्या वरी म्हज्या वरी करूंक जायना. देखून हांगा जेजू म्हणटा हांव सर्गींत हांव देंवन आयलेलो उंडो देखून तुजो म्हजो आमचो शेवट तो देखून त्या शेवटाक पावचे खातीर ह्या संवसारांत आसतना हांवें आमी कितें करीत जाय म्हणलें तें तुका आनी तुका विंचलेल्या तुका रचलेल्या बापाक मात्र कळा जाय. जेजू म्हणटा न्ही गी बापा शिवाय पुता विशयान कोणाक कळीत ना पुता शिवाय बापा विशयान ती कोणाक कळीत ना म्हणटा लुकाच्या वांजेलांत वसवद्दा आनी वळू 21 आनी 22 लूक चॅप्टर 10 वर्स 21 and 22. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यातय संतोषान बरोवन म्हणालो बापा सर्गा संवसाराच्या दनया जाणट्या आनी बुदवंत तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. आनी मुक्ली वळ वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें सगळें म्हज्या बापान म्हज्या अधीन केलां. जेजू कितें म्हणटा सगळें म्हज्या बापान म्हज्या अधीन दिलां. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. बाप कोण आनी बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशांत कोणाक बापा विशयान पूत कळीत करून कशी व्हरता ताचे शिवाय
हेर कोणूच नेना. हे योजन बापाक आनी पुताक मात्र कळीत आसा. देखून तुझ्या आनी म्हज्या आमच्या आत्मीक जिवितांत ती भाव भयणीनो ते योजन देवान घाल्लें ते योजन. जेजू मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां बसयल्लो तो शेवट. देखून तू जेजू कितें म्हणटा, हांवूच तो सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो उंडो. म्हूण ताणें सांगले देखून जुदेव जेजूक पुरपुरोवंक लागले. ते म्हणाले, हो जुजेचो पूत जेजू न्हय हा, वे? ते संसाराचे म्हणे संसारी संगती मात्र ते जाणात भाव भयण. वो जुजो सपूत न्हय वे. हाच्या आवयक आनी बापयक आमी वळखा नांव आवय गाय की वळखता बापायक वळखता मरयेक आनी जुजेक आमी वळखना वे. तर आपूण सर्गींत हांव देंवन आयला म्हूण हांकां जल्मल्लो हो सर्गींतान पडला वयरतान पडला म्हूण कशें सांगता. पळया तांचे उलोवणे पळया. कित्याक म्हळ्यार ते संवसाराक लबदल्ले संवसाराचे जाल्ले देखून तांचे सगळें चिंता संवसाराचें. देखून तुजें आनी म्हजें आमचें आत्मीक जिवितांत चिंता उलोवणें जिवीत संवसाराचें जाल्यार आमी आनीक आत्मीक खाण खावंक ना खायना म्हणल्यार अर्थ. आत्मीक खाण केल्ल्यांचें केदाळे उतार जावं दी, हें चिंताप जावं दी, या कितें योजन जावं दी, सर्गींचें योजन, ससनाचें योजन, सदां काळ उरचें बळचें योजन. जेजून तांकां जाप दिली, तुमी एकामेका गुणगुण नाकात. म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वडले करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकाना. देखून तूं हें उतार केदाळ तो घट्ट धरलां. हांगा कोणाक येवंक वत्ताय ना. कित्याक बाप कोणाक धाडूंक कुशी व्हरता, कोणाक ताजे विशयान कळीत करूंक कुशी व्हरता, तें बापाचें योजन. हांगा जेजूनच म्हणा, म्हज्या बापान ताका म्हजे सरशी वडल्या करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकाना. आमी कित्याक तकली धाडयची. आमी हांगा तयार करीचे, हांगा तयार करना आमी ते आयिल्ल्यांक मेळा अशें करचें. तितलें तें तुजें म्हजें आमचें काम, रांदचें काम म्हणटात पळय. आतां हॉटलांत रांदत्याक गुत्तागी कोण येता, कितले जाण येता ताका गुत्तागी. ताका सांगला रांद रे इतलो किलो, तयार कर रे म्हणून. कोण येता कोण येता ताका पडोवन गेले. पूण आयिल्ल्यांक तें मेळटा. कोणाक तें फावो जालां तें तांकां सोडा. देखून हांगा बापान ताजे सशी व्हडल्या करीत कोणूच म्हजे सशी येवंक शकचो ना. हांव ताका निमाणे दिसा जिवन तुटयतलो. आनी म्हजे सरशी आयिल्ल्यांक म्हळ्यार म्हजे सवय रावुल्ल्यांक निमाणे दिसा हांव म्हजे सवय तांकां उठयतलो. ती सोमेस्त देवा लागचे कुद्द शिकतली. आनी ती शिकतली. म्हजे सरशी आयिल्ली कुद्द शिकतली. देवाचें उतार आयकल्ली कुद्द शिकतली भाव भयणीनो. देखून साबारपटी फादर जेरीन तुमकां शिकयलां, हांगा देवाचें उतार दितल्या भावांनी तुमकां शिकयलां म्हणा नाकात. देवाचें उतार आयकून कुद्द तुमी शिकतल्यात. तुमीच बापाक वळखतल्यात, जेजूक वळखतल्यात, पवित्र आत्म्याक वळखतल्यात, सर्गींची सर मिस्तेरे गुटूत सता तुमी जाणा जातल्यात. कुद्द तुमी आनी त्या दाल तुमचो भावार्थ तुमी बांदून हाडटल्यात. हांगा आमी तुमकां देवाचें उतार उक्त्यान समजा सारकें दिता हांव. ह्या देवाचें उतार तुमी आयकून समजून जाणा जावन स्विकार केल्या वरी तुमच्या भावार्थांत तुमीच वाडटात, घट जातात. हें बापाचें काम. देखून आमी कसो वावर तितलोच. आनी बापाक कान दिवन ताचे तावनूच शिकता तो हर एकलो म्हजे सरशी येतलो. बापाक वळखलो, बापाक स्विकार केल्लो, बापाक जाणा जाल्लो, म्हजे सरशी येतलो. हांवें कितल्या फावटी सांगलां, जेजू विणे बापाक आमी वळखूंक जायना. बापा शिवाय जेजूच्या एकवटांत आमकां रावोंक जायना. आज हांव तुमकां धैर्यान सांगता, ह्या देवाच्या उतरां मुखार दी सता मिस्तर गुट उगडापे जावन बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. विश्वास दवरू देवाचेर, विश्वास दवरू जेजूचेर, विश्वास दवरू आत्म्याचेर, विश्वास तूं सडी नाका. आज म्हजो विश्वास बापाचेर, पुताचेर आनी पवित्र आत्म्याचेर. कित्याक आज ही सता हे मिस्तर गुट बापान कळीत केल्यात पवित्र आत्म्या मुखांत. पवित्र आत्म्याची मोर घाल्या देखून पुता थंयसर सगळें संपूर्ण जालां म्हणल्यार दाखयलां देखून आज हें साध्य जालां भावा भयणी. आनी कितें सांगता जेजू? तशें म्हळ्यार बापाक कोणेय देखला म्हूण न्हय. जो कोण देवा तावन आयला ताणें एकल्यान मात्र बापाक म्हाका देखला. बापाची वळख जाली जेजू मुखांत रे. बापाची खरी वळख जाली, संपूर्ण वळख जाली म्हाका जेजू थंय. कित्याक म्हळ्यार सांगलां तुमकां कोलोसाकारां पयल्या पत्र 10:1-15 Colossians chapter 1 and verse 15. जेजू जावन सदृश्य दिसचें रूप बापाचें म्हणटा देवाचें उतर. ऐका Colossians chapter 1 verse 15. तोच प्रतिरूप
अदृश्य देवाचें देखून अदृश्य जाल्ल्या देवा विशयांत तुका प्रतिरूप दिसता. खरें रूप कोण? जेजू. जेजू ते तुका बापाची वळख जाता. कोलोसांकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वचून 2:9. Colossians chapter 2:9. कित्याक ताचे ते मात्र सगळी दैविक म्हळ्यार संपूर्णता बापाची वळख जायची जाल्यार जेजू विना जायना. कित्याक जेजू थंय मात्र बापाची दैविक सगळी संपूर्ण दैविक संपूर्णता साक्षात्कारान बिडार साक्षात्कार करता. म्हळ्यार तुका आमकां दिसच्या रितीन कळच्या रितीन ती बिडार करून आसा. देखून जेजू म्हळ्यार ताणें म्हाका पळयलां, ताणें बापाक पळयलां म्हळ्यार अर्थ वो भांबयना. आज आमी जेजू कितलें लक्षेल्यान वळखता तितलें बापाक आमी वळखता. जो संवंजाला वचवर 10 आनी 38. John chapter 10:30. हांव आनी बाप एकच म्हणटा जेजू. ऐका, हांव आनी बाप एकच. देखून जेजू कितलें तूं वळखताय, जेजू कितलें तूं जाणा जाताय, तितलो तूं बापाक वळखताय, जाणा जाताय. आज कोणाक जेजूची कांयच वळख ना. देव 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 आनी एलोई एलोई हिरे हिरे रापा रापा आनी कितें खंयची खंयची नांवां काडून ताणें उलयल्यार जेजूक मुखार दोन उलयना जाल्यार जेजू थंय थंय सता मिस्तर गोटू उगडापे जाल्यात म्हूण ते सांगना जाल्यार हांव पातयेना. कित्याक जेजून कितें म्हळें? John 14:9. जो संवंजाला वचो 14:9. जाणें म्हाका पळयलां. जेजू ताका म्हणालो, फिलिपा, फिलिपा, इतलो काळ हांव तुमचे सांगात इतलो काळ हांव आसोनी, तुमच्या सांगात आसोनी, हांव कोण म्हूण तुका हांव समजना. कोण म्हूण तुका समजना. जाणें म्हाका पळयला, जाणें म्हाका पळयलां. ताणें बापाकी पळयला. पळयांनी. देखून आज हांगा जेजू कितें म्हणाला हेच्या शुभ वर्तमानांत? तशें म्हळ्यार बापा कोणेय देखला म्हूण न्ही. जो कोण देवात हांव आयला ताणें एकल्यान मात्र बापाक वय देखला. जेजून बापाक रूप रूप देखला मात्र न्ही. जेजू बापातावन उब जाला, मोगातान उब जाल्लो मोग, उजवाडातावन उब जाल्लो उजवाड, सतातावन उब जाल्लें सत, कुरपेतावन आयिल्लो ती कुरपा, जिवितातावन उब जाल्लें तें जिवीत जेजू जावन आसा. देखून जेजू तें मात्र बाप संपूर्ण तरान तुका आनी म्हाका आमकां कोण म्हणलें कितें म्हणलें समजता. सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण सत मानता ताका सासणीक जिवीत देखून हे मेळटा. उतारान सत मानला. देखून बापातावन आयला जेजू, बापान ताका धाडला जेजू. शब्द मनीस जालो, आमचे मदें जियेलो. तो शब्द बाप जावन आसलो. आमी वचो न्ही जोच्या वांजेलांत वचोर 1 आदी मगा म्हळ्यार वेळा काळा वेळा पूर्वी काळा पुरवी वेळ काळ सुरू जावच्या पयलेंच शब्द शब्द आसलो. आसलो. शब्द देवा शब्द देवा आसलो. सवय आसलो. शब्द देव तो जावन शब्द आसलो. देव जावन आसलो. देवूच शब्द जावन आसलो. देव मनीस जाता जेजू थंय. देखूनच जेजूक वळख केल्ल्या वेळार आमी बापाक वळखूंक शकता म्हळ्यार अर्थ हो. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. कुरपेन भरिल्लो, सतान भरिल्लो. देखून आज ती कुरपा आमकां लाभल्या तर सत आमी जाणा जाल्या तर जेजू मुखांतर बापाक आमी वळखूंक शकता. देखून जेजू म्हळ्यार म्हज्या मारिफात गेल्या शिवाय कोणूच बापा अशी वचना म्हणलो अर्थ हो. जेजूस मध्यस्थ एका निजा खऱ्या देवा मदें आनी तुजे मदें भक्ता मदें म्हळ्यार अर्थ हो. देखून हांगा जेजू कितलें सांगता न्ही, हांवूच तो सर्गींत हांव देवलो उंडो, म्हाका सत मानता तो. हांवूच तो सर्गींत हांव देवोन आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतालो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास. पळयांनी जेजू म्हणटा हांवूच तो उंडो. आतां जेजू हांवूच तो उंडो म्हणटा न्ही, हें उतार हांवें पयलें तुमकां सांगलां. निमाण्या ब्रेस्तारा दिल्लें उतार न्ही भाव भयणीने. हें जें कितें आमी आयकता निमाण्या ब्रेस्तारा निमाण्या जेवणार दिल्लें उतार न्ही. हें उतार ताच्या शिसांक ताणें कितल्याक पयलें दिल्लें उतार. म्हळ्यार जेजू तें आसा जिवीत म्हणून दाखोवन दिवचें सत. जेजूक सेवचें म्हळ्यार, जेजूक खावचें म्हळ्यार, जेजूक आपणावचें म्हळ्यार न्ही. निमाण्या दिसा ताणें संकेतीक रितीन मोड दिल्लो उंडो हांगा जेजू जावन आसा. हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन तुमच्या मापान तें दिवंक म्हळें जेजू न्ही. जो सुद्दां वळदा John 10:10. हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन तुमच्या मापान तें दिवंक. देखून तो जाता जिवीत दिवचो जिवीत असो उंडो. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन ओमतोच्या मापान तें मेळो म्हूण. जेजूक सत मानलेल्या वेळार, ताका स्विकार केल्या वेळार, ताचे उतार आमी पाळिल्ल्या वेळार आमकां लाभता जिवीत. आनी तो जाता त्या दाळा ताणें तें आमकां दिलां तें जिवीत. आज म्हाका हें जिवीत सुटसुटीत करन उर्बेवंत करन उमेदीन बरोवन कुरपेन बरोवन जन्मायन बरोवन संतोशान बरोवन उल्हासान बरोवन मोगा मायपासान बरोवन दाय माय काकोळतेन बरोवन मात्र सर विविध देण्यान बरोवन हें जिवीत ताणें म्हाका दिलां तर
जेजून तें जिवीत दिलां ताज्या उतरां मुखांतर, सर्गीच्या खाणा मुखांतर, ह्या आत्मीक पोशना मुखांतर. तें आत्मीक खाणं म्हळ्यार देवाचें उतार आमी आत्मीक पोशण म्हणून स्विकार केल्ल्या वरी आज हें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां लाभता. देखून जेजून निमाणें कितें म्हणालो? हांव दितां तो उंडो. हांवूच तो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक सर्गींत हांव जियेतलो. देवन आयलो उंडो कांय खाली संकेती रितीन ताणें मोडलो हें म्हज्या उडासा करा म्हणून तो उंडो खावन हांव जेजू खाता म्हळ्यार जायना. जेजूचें उतार खावचें गरजेचें, जेजूचें उतार पाळचें गरजेचें, जेजूचें उतार सत म्हणून मानून घेवन तें उतार जियोवचें गरजेचें. नाजाल्यार हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां. हातूंत न्ही आवस्वर 6 आनी वळ 70 कितें म्हणटा? जॉन 6:70. जेजून जाप दिली, तुमकां 12 जाणांक न्ही हांवें विंचून काडलें, तरी तुमचे मदलो एकलो देंवसार. पळया न्ही 12 जाणां शिसां पैकी जेजू एकल्याक म्हणटा तुमचे पैकी एकलो देंवसार म्हणटा. तेन्ना जॉन 13:27 कितें म्हणटा? जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 13 आनी वळ 27. तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान पळया रिगलो. न्ही देवचे उतार सांगता जुदासाक तो उंडो दिलो जेजून म्हण, पूण जेजूक ताणें स्विकार करूंक ना. बदलाक ताजें येवजन दुसरें आसलें, संवसारी येवजन. संवसारांत खावंक जेवंक, संवसारांत मजा मारूंक, संवसारांत पदवी आपणावंक, अधिकार आपणावंक, दुडू आपणावंक तो सोदतालो. आतां हेरां शिसांक दिल्लें जेजून कुडकेकान तांकां दिलें, पूण जेन्ना जुदासाक दिलें कितें म्हणटा? तो उंड्या कुडको खातास तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. जेजू तो उंडो जाल्यार मनशांनी कुडक्याक दिलो म्हणल्यार सैतान कसो भितर रिगता? ताणें उंडो स्विकार केलो पूण जेजूक स्विकार करूंक ना. जायतो लोक मनशांनी केलो उंडो स्विकार करता, जेजूक स्विकार करिना. जेजूक सगळ्या काळजा म्हणून सगळ्या आत्म्या ताजो मोग कर, स्विकार कर. सतमानच्या बदलाक सगळ्यांक ताजो स्थान मान दिवन सगळीं म्हाका जाय म्हणलें चिंतून तुजी येता जाल्यार कशें ही जुदासाच्या भितर सैतान गेलो तशें तुजे भितर सैतानच येता उंडो सेविल्ल्या वेळार. तुमकां हें सत म्हूण कळना ना, पूण ही 7 जाणां जाय. कोण म्हजे ती वळ वास 50 आनी 1 वळ वास कोण म्हाका सत मानता. हांवूच तो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो. हांवूच तो. देखून हांवें तें कंतार काडलां. तूं म्हजो सर्गीचो उंडो, तूं म्हज्या काळजाचो गोंडो. तूं म्हजो सर्गीचो उंडो, तूं म्हज्या काळजाचो गोंडो. देखून देवाचें उतार सत म्हणून मानून घेताय तर जेजू सता रुपार, मोगा रुपार, उजवाडा रुपार, कृपे रुपार, शांती समाधाना रुपार, उजवाडा रुपार, दयमा काकुलते रुपार, जिविता रुपार तुजे भितर येता. आनी तेदो तूं आनी हांव आमी जिविताचें खाण म्हणलें हें देवाचें उतार खाता मात्र न्ही, आमी हर एक घडी जियेता. आनी हें खाण तुका आनी म्हाका आमकां आत्मीक पोशण दिता, आमची आत्मीक घटाय आमी जोडटा. देखून हें खाण मनशा पळय तुमकां दिता म्हळ्यार हर एका दिसा तुवें आनी हांवें कांय जाल्लें खाण जावन आसा, हें पोशण जावन आसा. जीव दिवचें तें देवाचें उतार खावया, दादोशी जावया आनी कितले पटी सकाळ तो सांज म्हणसर आमकां अवकाश मेळटा तितले पटी आयकून आमी हें जिवीत जोडया. हें सभाग आयकतले हर एकल्याक सत म्हणटले हर एकल्याक देव दिवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.